कियारा, ओ कियारा, चल फाल्याच्या फेस्ताचे तुझे कपडे तयार कर. फेस्त? कसले फेस्त? फाल्यां सायबीन मांयचे बरे मोन्नाचे भोव मोठ फेस्त. तर चल फाल्यांची तुजी तयारी कर. सायबिणीचे मरण? कियारा, मातशें चल, आमकां तेच करूंक जाय. बरें मम्मी. एलेक्स, चल तुवें नांवाक वच आनी 10 मिनटांनी आमी तेच सुरू करुया. बरें. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हजे जेजू, बोगोस आमकां एमकोनांतल्या उज्यांतले निवार आमकां सगल्या आत्म्या सरकार वर ओदी करून चड गरज आसलेल्यांची. ओळखाचो चवथो मिस्तेर. सुम्या जेजू मोन्ना उपरांत 7 वर्सांनी अंकवार मरे कुडी आत्म्यान सोद सरकार वेली. आमचे बाप्पा. मम्मी, तूं मिस्टर अनेक पाटी म्हणपाक शकता? ओळखाचो चवथो मिस्तेर. सुम्या जेजू मोन्ना उपरांत 7 वर्सांनी अंकवार मरे कुडी आत्म्यान सोद सरकार वेली. मम्मी, सायबीण माय जर कुडी आत्म्या सरगार वेली तर आमी सायबीण मायचें मरण कितें सेलिब्रेट करता? सुम्या जेजू मोन्ना उपरांत 7 वर्सांनी अंकवार मरे कुडी आत्म्यान सोद सरकार वेली. मम्मी, देवाचे उतर म्हणटा की सायबीण माय मूळ पातका विणे जल्मली म्हूण आनी तिच्यान पातां करूंक जायना कित्याक ती देवाचे कृपेन बोलली. तर ती कशी मरूंक शकता? ती आमची परंपरा आनी आमी ती करीत आसा. हय दुवे, ती आमची परंपरा. परंपरा? पूण सोत कितें? पूण सोत कितें? सौम्या जेजूच्या मरणा उपरांत 7 वर्सांनी आंकवार मारेक कुडी आत्म्या सोय सरगार वेली आनी केली तिका सरगार आनी संवसाराची राणी. तर ती कशी मरूंक शकता?